आज आम्ही हांगा जमल्यात ते इनफ इज इनफ जो मुवमेंट आयज जो गोंयभर चालू आसा, ज्याची पहिली मिटींग 6 जानेवारीक पणजी जाली, ताजे नंतर कंटिन्युअस मडगांव, म्हापश्यां, चांदूर करीत हो मुवमेंट काणकोणान पावला. आणि ह्या वेळार म्हाका सांगपाक उमेद जाता की फॉर्मर चीफ जस्टीस बाब फर्दीन रेबेलो हे ह्या चळवळीक लागून मुखार सरल्यात. आणि मुखार सरता आसतना आमकां एक कायद्याची वाट मेळची, कारण आयज काल जे गोंयान पळय डिस्ट्रक्शन आमी पळयतात आनी प्रत्येकटो गोंयकार आयज पेटून उठला, तेन्ना ह्या गोंयकाराक खंय तरी एक व्यवस्थीत वाट मेळची. आनी आमी हो मुवमेंट फुडें व्हरता आसतना काणकोणच्यान एक 15 तारखेक 15 मार्च सांजेच्या 4 वरांचेर आमी ही मिटींग श्रीस्थळ पंचायत हॉलान दवरल्या. तेन्ना हांव सगळ्या नीज काणकोणकारांक ह्या वेळार अपील करता की सगळ्यांनी व्हडा संख्येन ह्या मिटिंगेक येवचें. जस्टिस रेबेलोन सादी गजाल सजेस्ट केल्ली जी बाकीची सगळी राज्यांनी आसा. सादी गजाल की जो शेतकार न्ही तो कल्टिवेट करना, ओके, ताजी शेत जमीन म्हणजे जो शेतकार न्ही जो कल्टिवेट करना आनी जो 30 वर्सां गोंयचो रेजिडेंट ना ताका जमीन विकपाक मेळची ना. ह्यो सादो लँड रेव्हेन्यू कोड तो अजून पर्यंत आयलो ना. तें घेवन हिल कटिंग जें आसा, हिल कटिंगाचें हें चेंज केलें, तें घेवन बाकीची 17(2) आनी 39A ही फक्त स्क्रॅप करपाची न्ही गव्हर्मेंटान, तर ज्या दिसाक ती नोटिफाय दिल्ली त्या दिसाच्यान स्क्रॅप करपाची. म्हणटकूच ही सगळी एप्लिकेशन सगळी भायर पडटली जशी 16B ची भायर पडली. जी आसा ताजी महत्व म्हळ्यार अशें आसा की काणकोण तालुक्याक खंय तरी लोक जेन्ना येतात तेन्ना तांकां हांगा तरी येतकच सद्याक गोंय आसा अशें दिश्टी पडटा, गोंया पावला अशें दिश्टी पडटा. बाकीचे कडेन नॉर्था म्हणटा ते आनीक गोंयचे भशेन कांयच एनवायरमेंटूय उरलें ना, कांय उरलें ना. ताकाच बायोडायवर्सिटी किंवा बाकीची ह्यो सगळ्यो गोश्टी सांबाळपा खातीर आमी ही चळवळ मुखार व्हरप खूब गरजेची आसा. लोलयां व्हडल्यो व्हडल्यो जमनी भायल लोकांक घेतल्यात आनी आमची झूज चालू आहा. जी जमीन रान कोण घेतला, शेत कोण घेतला आमकां प्रॉब्लेम ना, पूण जे मनशान तें रान घेतला तें रानूच दवरचें, शेत कितें घेतला तें शेतूच दवरचें. आनी आयज जायत्यो जमनी लोलयांक कन्वर्शन कॉमर्स जाला, इलिगॅलिटीज खूब चालू आसा. इनफ इज इनफ आनी सोसून येचप हें ऐन वेळार गरजेचें. कित्याक आज गोंयांत कितें चलता तें आमच्यांनी पळोवपा नजो, सोसून येचो. आमची आयची पिळगा आनी फुडली पिळगेचें कोणें चिंतला जायत. दोंगर काबार, रानां काबार, शेतांनी व्हडल्यो व्हडल्यो इमारत्यो जाल्यो, दर्यावेळेर तुका आरामसे भोंवपाक जाग ना, तेन्ना आमची हें गोंय आमी सांबाळूंक जाय. The voice for Goy.